अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की काल राती शुक्रारा लेट नाईट करासवाडा इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा थंयसर एक अननोन पर्सन जो आसा हो रोड सायड न्हिदलेलो आनी थंयसर इंडस्ट्रियल इस्टेट असल्या कारणान जायत्यो व्हडल्यो गाडयो ज्यो आसा ट्रक टेम्पो थंयसर पार्क आसता सच्च्या प्रमाणे एक व्हडलो ट्रक जो आसा हो रोड सायड पार्क आसलो आनी जशी सकाळ जाली तसो जो ट्रक ड्रायव्हर आसा हेणे ट्रक स्टार्ट मारलो आनी मातसो फुडें गेलो त्याच टायमार त्याच्या लक्षान येयलें की टायरा पोंदाक कितें तरी येयला म्हणून तेणें देंवन पळयता जाल्यार एक अननोन पर्सन मनीस जो आसा हो त्याच्या गाडयेच्या म्हणजे टायरा पोंदाक येवन चिराडलेलो आसा। ही गजाल जेन्ना ताका कळटा स्पॉटा वयल्यान तेणें सद्याक पळ काडलेलो आसा। ही गजाल जेन्ना म्हापसा पुलिशेक कळली म्हापसा पुलिसांचो स्टाफ रोखडोच थंय घटनास्थळी पावलो तेंच्यांनी स्पॉटाचो पंचनामा आनी सद्या इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आनी जो अननोन पर्सन जो मरण पावलो टायरा पोंदाक चिरडोन ताका सद्याक जीएमसीन त्याची बॉडी जी आसा ही पोस्टमॉर्टमा खातीर सद्याक व्हेल्ली आसा आनी हेचो तपास सद्या म्हापसा पुलीस करीत आसा। सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां करासवाडा इंडस्ट्रियल स्टेटीन एक अननोन पर्सन जो आसा हो टायरा पोंदाक येवन चिरडोन जेचो जीव गेल्लो आसा हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदां तुमच्या समोर घेवन येत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।